इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक आमच्या मध्ये आसात आमचे IT मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय, आमदार दाजी साळकार, तसेच केदार नाईक GSRTCचे व्हाईस चेअरमॅन, सेक्रेटरी बाब प्रसाद, तसेच बोर्डाचे चेअरमॅन आमचे भागीरथ शेटये, व्हाईस चेअरमॅन बाब रुपेश ठाणेकर, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन जिंगणे, व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे सरपंच ZP, बाकीचे सगळे मानेस, समोर आशिल्ल्या उपस्थितात सगळे बशिल्ले मानेस, वेगवेगळ्या बोर्डाक रिलेटेड आशिल्ले माजी चेअरमॅन, बाकी सगळे जाण म्हणजे समोर आशिल्ल्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, आमी पळयता की GSIDCन एक बरी वास्तू जवळपास 10,000 स्क्वेअर मिटरची वास्तू, नवी वास्तू बोर्डाक तयार करून दिली. हांव GSIDCचे आमचे कन्सल्टंट कॉन्ट्रॅक्टर्स हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. तुम्ही नेटान ताळी वाजून तांच्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करात. कारण GSIDC सातत्यात बरो प्रोजेक्ट दिवपा खातीर म्हणजे आतांच रोहनान जशें म्हटलें 1 म्हयनो कंप्लीट जावंक ना, आमी लेखा भवन हाजें इनॉग्रेशन केलें आनी आतां बोर्डाचें इनॉग्रेशन करता. ह्या वास्तूक ज्या पद्दतीचे म्युरल आर्ट्स आनी बाकीचे सगळे इंटिरियर तयार केला तांचेंय खूब खूब अभिनंदन. बोर्डाचे जे चेअरमॅन जावन गेले त्या सगळ्या म्हणजे सिन्स फ्रॉम द 1975 टू टील डेट वेगवेगळे जेंचे बोर्डाचे चेअरमॅन जाले त्याय सगळ्यांचे फेलिसिटेशन आज हांगासर दवरलें. तांच्याय सगळ्यांचे बोर्डाच्या कामात सगळ्यांचे यश आसा त्या सगळ्या जाणांक हांव खूब खूब अभिनंदन करता. म्हणजे 1961 रोहनान म्हणटा गोंय मुक्त जालें आनी 1975 बोर्ड फॉर्म केलो आनी बोर्ड फॉर्म करीत ते पासून आयज पर्यंत डेली प्रत्येक जो जो चेअरमॅन जालो त्याने अपग्रेडेशन केलें. प्रेझेंट चेअरमॅन बाब शेटये, भागीरथ शेटये हांच्यांनी केल्लें अपग्रेडेशन आनी डिजिटलायझेशन खरोखरूच वाखवणे जोगी आसा. तुमचे सगळ्यांचे म्हणजे एक्झिक्युटीव कावन्सील एट प्रेझेंट बोर्डाचे आनी तांचे म्हणजे खूब खूब अभिनंदन. अजूनय बी खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां बोर्डांतल्यान अपेक्षा आसा आनी निश्चित रित्या बोर्ड त्यो अपेक्षा पुराय करतले. म्हाका याद जाता 1988 हांव बोर्डाच्या एग्जामीक बसलो तेन्ना. हांव मुद्दामून भुरग्यांक कळपाक जाय म्हूण सांगता, म्हाजी 10वेची एग्जाम 1988 जाल्ली आनी बोर्डाच्या एग्जामीक बसप आनी तेय बी आमच्या सारकिल्या ग्रामीण विद्यार्थ्याक. हांव कोठंबीच्या टागोर हायस्कुलान शिकतालो. म्हाजी त्या टागोर हायस्कुलांतली म्हाजी दुसरी बॅच. पयले बॅचीक बोर्डाचे बसले, दुसरेच बॅचीक कितले जाण पास जातले आनी तेन्ना बोर्डाचो रिजल्टूय बी आतां सारको 95% आनी 98% लागनासलो. तेन्ना बोर्डाचो रिजल्ट लागतालो 50% आनी 60%. म्हणल्या उपरांत अर्दे भुरगे पयलीं फेल. आतां ते कित्याक फेल जाताले म्हाका कळना. अर्द्यांनी कशें फेल जाताले ते तितून हांव वचना. बट एक खूब टेन्शन बोर्डाची परिक्षा दिवप म्हणजे तेन्ना आसतालें आनी तो एक टेन्शन पास जातलो काय ना हेजेर पर्यंत टेन्शन आसतालें. आनी एक तर एग्जाम खंयच्या तरी दुसऱ्या इश्कॉलान वचना कारण आमच्या ग्रामीण भागांतल्या ह्याच्याच इश्कॉलान एग्जाम जायनाशिल्ले. म्हाजे एग्जाम सर्वोदय हायस्कूल उजगांव वडा कडेन आनी त्या बोर्डांतले सगळे दीस सामके टेन्शनान गेले. आनी जसो जसो रिजल्ट लागीं येता म्हणजे कितें जातलें जाणा कोण. म्हणजे हांगा पर्यंत टेन्शन पास जातलो काय ना जातलो, एक पेपर बीन खंयचो फेल जाता काय कितें. देवाच्या कृपेन म्हाका 59.5% पडले. फर्स्ट क्लास 0.5%. चुकलो. हांव खरें सांगता हांव फर्स्ट क्लासूय येवंक ना. म्हणजे हांव म्हणूंक मागे फर्स्ट क्लास म्हणटालो बट 59.5% फर्स्ट क्लासाक मातसो चुकलो. बट हांव भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव खंयसरूच मात्तूय डगमगून वचूना. कशें तरी सायन्साक एडमिशन मेळ्ळें आनी सायन्साकाय एडमिशन खंय तें सांगता कळपाक जाय म्हणून रवी नाईक सर जे आतांचे म्हजे मिनिस्टर तांच्यांनी तेन्ना नवीन हायर सेकंडरी ओपन केल्ली. 60% सकयल पडत जाल्यार हायर सेकंडरीन सायन्साक एडमिशन मेळनासलें. बट तेंच्या हायर सेकंडरी नवीन आसल्या कारणान तेंच्यांनी आमकां एडमिशन दिलें, घे तूं एडमिशन म्हणून, कारण तांकां एडमिशनां जाय आशिल्लीं. बट 12थाक हांव प्रावडली सांगता हांव 12थाक 2दा बसलां गोवा बोर्डाकूच. एकदां न्हू, तेन्ना ड्रॉप घेवपाची सिस्टम आसताली. नीट एग्जाम नाशिल्ली तेन्ना 12वेक जर आपल्याक बरे मार्क मेडिकलाक मेळटले अशें दिसना आसत जाल्यार ड्रॉप घेवप आनी ड्रॉप घेवप आनी परत एकदां एग्जामीक बसप. पयले फावटी हांवें ड्रॉप घेतलो कारण म्हाका दिसलें म्हाका मार्क बरे पडचे ना आनी हांव दुसरे फावटी एग्जामीक बसलो. बट दुसरे फावटी आय हॅड स्कोर्ड PCB मार्क्स म्हाका 78% हांवें स्कोर केले आनी तेन्ना MBBSाक म्हाका 4% मार्क कमी पडले आनी एडमिशन MBBSाकूय बी म्हाका मेळूंक ना. आनी म्हणून हांव BMSाक गेलो
आनी ताज्या उपरांत हांव आयुर्वेदीक डॉक्टर जालो. पण हांव सांगपाचो उद्देश इतकोच की आतां ज्या पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज, आतां ज्या पद्दतीचे तुमकां टिचर्स मार्गदर्शन करता, ज्या पद्दतीचे इनोव्हेशन आनी टॅक्नोलॉजी जी आयल्या, आनी त्या खातीर म्हाका दिसता रोबोटीक हाजो उल्लेख केलो. आनी हांव तितून करून कित्याक येता, आतांची 10वी पास जावपाक खूब सोंपी आसा. बोर्डात तितून बदल केल्या आनी बोर्डात तांच्यांनी मॅथ्साच्या ऐवजी NSQ ऑफ सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस केलो. म्हणजे तांकां 6 सिस्टम आनी हितूर परत तांच्यांनी फायन आर्ट सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस केलो. परत तुमी एस्ट्रॉनॉमी हो सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस केलो. आनी जेणे करून भुरग्यांक स्कोर हायस्ट स्कोर करपाक मेळटा. म्हणून भुरगीं आज 90 to 95% जे आसा पळय न्ही, ही भुरगीं स्कोर करपाक शकली. तुमकां वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणजे नॉट ओन्ली म्हणजे सब्जेक्टूय वेगवेगळे इंट्रोड्यूस करता आसतना ती दिल्ली आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता चडांत चड भुरग्यांनी ह्या वेगवेगळ्या हाजो फायदोय घेवचो आनी खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें वयचें. हातूंत करून हांव अशें म्हणना की सगळेच भुरगे 10थाक फर्स्ट क्लास येतले, पास जातले ना. थोडे भुरगे फेलूय जातले. पण फेल जाल्या त्याय भुरग्यांची चिंता आमी केल्या. कारण आज खंयच्याय गव्हर्मेंट जॉबात जर येतले आसत जाल्यार ताका 10th पास इज कमीत कमी जाय. म्हणजे मिनिमम क्वॉलिफिकेशन रिक्वायर्ड इज अ 10th पास. आनी ताका लागून आमी ITIची म्हणजे 10th फेल जालो आनी 1 year ITI जर तेणी केली वीच इज इक्विवेलंट टू 10th पास. हांवें कित्याक सांगलां, जे भुरगे 10th पास थंय जावंक शकना तांच्यांनी ITIक वयचें आनी मिनिमम 1 year ITI पास जावची which is equivalent. We are treating in a government job which is equivalent to the 10th pass. Again, those who are 12th fail जाता किंवा 10th जावन जर त्यांनी 2 वर्साची ITI करीत जाल्यार which is again equivalent to the 12th pass. म्हणजे ते आमी ट्रीट करता. आनी म्हणून तर टेक्निकल एड्युकेशन, स्कील एड्युकेशन भुरग्यांक सगळ्यांकूच पुराय म्हणजे गोंयभर पेरंट्सांनी फोर्स करून तूं 10वीकूच बस, 10वीकूच बस हे करचे ऐवजी भुरग्यांक 10वीक जर पास जायना आसत जाल्यार ITIच्या माध्यमांतल्यान वचून आमी वेगवेगळी ऑप्शन दवरल्या. ताजेर तेंच्यांनी 10th आनी 12th पास हे दोनूय दिवपाची म्हाका दिसता गरज आसा. आनी हाच्याच बरोबर आमी वेगवेगळे स्किल्ड कोर्सीस ITIंतल्यान इंट्रोड्यूस करता. गोवा बोर्ड म्हणजे आपले गोल्डन जुबली सेलिब्रेट करपाक 50 वर्सां पुराय जावपाक फुडल्या वर्सा 25 50 वर्सां पुराय जाता. आनी 50 वर्सां पुराय जावच्या पयलीं आमी नवीन वास्तूत तुमकां शिफ्ट जावपाक दिलें. की पयलीं पळयताले वेरियस तुमी पिक्चर दाखयता आसतना पळयलें की ज्या बिल्डिंगेंत म्हणजे ज्यो फॅसिलिटीज नाशिल्ल्यो त्यो एडवान्स फॅसिलिटीज आतां ह्या बिल्डिंगेंत तुमच्या सगळ्यां कडेन आमी अवेलेबल करून दिल्या. त्या खातीर पेपर करेक्शन, पेपर सेटिंग्स ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या आनी एग्जामिनेशन्स ह्या सगळ्या बिल्डिंगेंतल्यान आमी कंट्रोल करपाक शकतले. आनी निश्चित रित्या ताचो खूब मोठो फायदो हो इन एडवान्स आमकां सगळ्यांक जातलो. पण हे सगळें सांगता आसतना आमी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी NEP 2020 ही आमी म्हणजे जाका आमी म्हणटा की प्री प्रायमरी लेवलाचेर आमी इंट्रोड्यूस केली. येता त्या काळात आमी प्रायमरीचेर इंट्रोड्यूस करतले आनी पॅरलली प्रसाद हॅव टेकन द इनिशिएटीव्ह एट द हायर एड्युकेशन लेवलाचेर आमचो सेक्रेटरी एड्युकेशन आनी हायर एड्युकेशनाचेरूय आमी इंट्रोड्यूस केल्या. सांगपाक खूब खोस भोगता जेन्ना जेन्ना नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचो उल्लेख आनी ताज्यो मिटिंग्स जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट एट द नॅशनल लेवलाचेर जाता ते मुद्दामून गोंयचो उल्लेख करता आनी सांगता गोंय सारकिल्लें काम नॅशनल एड्युकेशनच्या पॉलिसीच्या बाबतींत बाकी स्टेटींनी करचें हें जेन्ना सांगता तेन्ना आमकां प्रावड फील जाता. आमी ड्युएल डिग्री सिस्टम ऑलरेडी इंट्रोड्यूस केली. तुमी तुमचें हायर एड्युकेशन घेता आसतना ITIंनी वचून तुमी सर्टिफिकेट कोर्स म्हणजे फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर करता आसतना कोणाक जर दिसलें आपूण ITIंतलोय बी कोर्स आमकां करपाक जाय आसत जाल्यार ती ड्युएल डिग्री किंवा ड्युएल डिप्लोमा किंवा ड्युएल सर्टिफिकेट हे कोर्स आमी ऑलरेडी इंट्रोड्यूस केल्या. आनी त्याच बरोबर आमी हायर एड्युकेशनाच्या बाबतींत वेरियस इन्स्टिट्युशना कडेन डायकीन आसतले, टाटा आसतले, वेगवेगळ्या टॅक्नॉलॉजिकल इन्स्टिट्युशना कडेन आमी टायअप केला. आनी हो टायअप कित्याक तर आमी म्हणटा जसो एप्रेंटिशीप प्रोग्राम आमी गव्हर्मेंटान इंट्रोड्यूस केलो 10वी पासून पोस्ट ग्रॅज्युएशन पर्यंत प्रत्येक भुरग्यांक म्हणजे एप्रेंटिशीप इज कंपल्सरी आसा. गव्हर्मेंटाचो ऑलरेडी सर्क्युलर आयलो की हाज्या फुडें जांकां गव्हर्मेंट जॉब जाय तांकां एप्रेंटिशीप ना जाल्यार एका वर्साचो एक्सपिरियन्स हो कंपल्सरी आसतलो. आनी म्हणून तर आमी जो भुरगो आमचो ग्रॅज्युएशन पास जाता किंवा 12वी पास जावन फुडें वयता ताका दिसता आसत जाल्यार त्यांनी वेगवेगळ्या सेक्टरात आपल्याक आवड आहा त्या सेक्टरात त्यांनी एप्रेंटिशीप म्हणा किंवा इंटर्नशीप जॉईन करचे जेणे करून एक वर्क कल्चर
आनी बरो वर्क फोर्स गोंयांत क्रिएट जावचो हो सरकाराचो प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता ह्या सगळ्या प्रयत्नाक म्हणजे प्री प्रायमरी पासून ते हायर एड्युकेशन पर्यंत, कारण हे सगळे जाण मदत करता. आनी एक गजाल हांव मुद्दामून मेन्शन करता, एडेड एड्युकेशन सिस्टम ज्या पद्दतीत गोंयांत आसा तशी आनी खंयच्याच राज्यांत ना. कारण 100% म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 98% सगळी हायस्कूल जी आसा ही आमी गव्हर्मेंट एडेड आसा. अशें इतके फ्रिडम बाकीच्या खंयच्या राज्यांत दिना. आनी ताका लागून आमकां क्वॉलिटी एड्युकेशनचो जेन्ना विशय येता तेन्ना क्वॉलिटी एड्युकेशन ही फक्त सरकाराची जबाबदारी न्ही. नो डावट आमी कंट्रोल वेगवेगळ्या पद्दतीन आमचो डायरेक्टर एड्युकेशन, सेक्रेटरी एड्युकेशन, बोर्ड एड्युकेशन करता. बट सगळ्या इन्स्टिट्युशनांनी बी ती आनी इन्स्टिट्युशनच्या मॅनेजमेंटांनी वेवस्थीत रित्या ताची जबाबदारी घेवपाची गरज आसा. नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी आतां पर्यंत जवळपास 700+ प्री प्रायमरी शिकोवपी इन्स्टिट्युशनांनी आमच्या कडेन रजिस्टर्ड केले. आमी थोड्याच दिसाच्या भितर तांचे फिजिकल व्हेरिफिकेशन करपाचें आसा आनी एकदां फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें काय तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें काम आमी कंप्लीट केलां. तांचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी चॅक करतले आनी मागीर म्हणजे आतां जरी म्हटल्यार आमी सगळ्यांनी घेतलां, बट ज्याचें इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें नासत जाल्यार ताका एफिलिएशन सर्टिफिकेट दिवच्या पयलीं आपलें इन्फ्रास्ट्रक्चर हें बी सारकें करून घेवचें पडटलें. ताज्या भायर सेकंडरी कडेन आमी नेक्स्ट फुडल्या एकाडेमीक इयरा कडल्यान सेकंडरीतूय लेवलाचेर स्टार्ट करतले. त्या खातीर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीच्या बाबतींत सगळ्या इन्स्टिट्युशनांनी सिरियसली घेवचें. 2 गजाली तितूंत प्रामुख्यातल्यान आमी एड्युकेशन जें घेता हें स्किल्ड एड्युकेशन, जॉब ओरिएंटेड एड्युकेशन, एम्प्लॉयमेंट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड एड्युकेशन आसचें. आनी ताकाच लागून सरकाराचो जो प्रयत्न आसा हे सगळें शिकयता आसतना हाजेर भर दिवचो म्हणून सरकार सातत्यात अशा वेगवेगळ्या BVOC कोर्सीस, बॅचलर इन वोकेशनल हे नवीन कोर्सीस आमच्या एड्युकेशन सिस्टमांतल्यान आमी सुरवात केला. परत एकदा हांव बोर्डाचे पुराय सगळे कावन्सिल्स आनी बोर्डाक रिलेटेड आशिल्ल्या सगळ्या लोकांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तुमी इनोव्हेशन आनी डिजिटलायझेशन सातत्यात बोर्ड हो एड्युकेशन सिस्टमीक मार्गदर्शन करपी आसता आनी ते तुमी मार्गदर्शन करपाचें काम सातत्यात एड्युकेशन सिस्टमाक करचें. आनी एक्सटर्नल एग्जाम दिवपाचें काम आमी सातत्यात पळयता की जो भुरगो पास जायना तो भायल्या खंयच्या तरी बोर्डाची सर्टिफिकेट हाडटा. म्हणल्यार वाय नॉट अवर गोवा बोर्ड कित्याक न्ही, ती थोडीशें सिम्प्लिफाय करचें. आजुनूय म्हजें म्हणणें आहा की थोडो प्रोसेस हांवें सांगल्या उपरांत तुवें सिम्प्लिफाय केला, बट तो आनिकूय सिम्प्लिफाय करचो. इतको सिम्प्लिफाय करचो की जो भुरगो खंय तरी ताका इजिली वचून म्हणजे जाय जाल्यार आमी म्हणटा की तालुका वायज स्कूल नोटिफायड करची. ह्या स्कुलांत गेल्या उपरांत तुका एक्सटर्नल बसपा खातीर स्कोप दिता. ते एक्सटर्नल बसपाच्या नादात बरेच भुरगे म्हणजे खंय तरी 10,000 रुपया दिता, 15,000 रुपया दिता, कोण तरी पुण्याक, कोण तरी आनी खंयच्यो बेश्ट्योच सर्टिफिकेटी बी हाडल्या. हांव तितून वचना आतां. एकदां तुमी सारक्यो सर्टिफिकेटी दिवपाक लागले आनी एकदां सिस्टम तुमी बऱ्यापैकी जाग्यार उडयली जाल्यार अशा पद्दतीच्या भायल्या बोर्डाची सर्टिफिकेट हाडप तांचो सिलेबस थोडोसो इजी आसचो. आमी अशें म्हणना की तांकां त्या खातीर इवन दो आतां कॉम्पिटिटीव एग्जामीच्या बाबतींत ते भुरगे काय फुडें वचूंक शकना, बट तांकां टॅक्निकल एड्युकेशनाच्या बाबतींत ते भुरगे फुडें वचूंक शकता. स्कील एड्युकेशनाच्या बाबतींत ते भुरगे फुडें वचूंक शकता. एक्सटर्नल फुडलें एड्युकेशन तांकां आपलें डिग्री एड्युकेशन तांकां कंप्लीट करपाक जाय तेय भुरगे फुडें वचूंक शकता. आमी एड्युकेशन सिस्टमींत वेगवेगळे रिफॉर्म्स हे हाडीत आसा. हाज्याय फुडें आनीक नवीन रिफॉर्म्स आनी एक आसा हे सगळे रिफॉर्म्स हाडटा आसतना आमचो स्टुडंट वो हेका आमी दोळ्या समोर दवरून फुडें रिफॉर्म्स हाडटा. आमी खंयच्याच इंडिविज्युअल कोणाक नोकरी मेळपाक जाय ह्या उद्देशान आमी हाडीना. हांव हे कित्याक सांगता, बरेच जाण एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हाका दोश दिता. जे रिफॉर्म येयल्या ते जर पळयत त्या रिफॉर्मा खातीर एकदां म्हाका दोश दितात बींग एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून. बट हे रिफॉर्म हाडटा आसतना म्हज्या दोळ्या मुखार फक्त म्हजो स्टुडंट आसता आनी ताचे फुडार म्हणजे आमी म्हणटा की विकसीत भारत 2047 करता आसतना गोंयचो विद्यार्थी कसो आसचो. हांव सिंपल रित्या एकूच रिफॉर्म सांगता. हे कित्याक सांगता की कॉम्प्युटर टिचर कोण आसचो जाल्यार कॉम्प्युटर टिचर BSc आपलो BCA बॅचलर इन कॉम्प्युटर एप्लिकेशन जाल्लो आसचो, मास्टर इन कॉम्प्युटर एप्लिकेशन जाल्लो आसचो किंवा तेणी कॉम्प्युटर इंजिनियरींग किंवा IT इंजिनियरींग केल्लो आसचो. तो खंय तरी ग्रॅज्युएट जावन तेणी 6 म्हयन्याची सर्टिफिकेट कॉम्प्युटराचो हाडलेलो टीचर नाका आमकां. कारण त्या भुरग्यांक शिकोवपाक जाय तेणी. ताका कॉम्प्युटरांतलें सगळें कळपाक जाय. म्हणजे हार्डवेअर सॉफ्टवेअर सगळ्यो गजाली जो पर्यंत ताका येना तो पर्यंत भुरग्यांक येवचें ना. दीस इज अ रिफॉर्म
आनी हो रिफॉर्म जर आमी हाडिना आसत जाल्यार कोणूय येतलो आनी कोणूय कंप्युटर टिचर जातलो मागीर आमी भुरग्यां कडल्यान कसली अपेक्षा करतले त्या ती हो रिफॉर्म गरजेचो आशिल्लो हांव इतकेंच म्हणजे हांवें उदाहरण म्हणून सांगलें आमी म्हणजे प्रसादाचो इंट्रस्टींग सब्जेक्ट असो एड्युकेशन त्या खातीर तेणी मास्टर इन आर्ट्स आसतले म्हणजे आर्किटेक्चर आसतलो किंवा आर्ट कॉलेजीन आसतले अशे वेगवेगळ्या पद्दतीचे नवीन कोर्सीस आनी नवीन रिफॉर्म हे सातत्यात आमी हाडीत आसा म्हणून हांव जेन्ना ते मिड डे मिलाचेर उलयतां मिड डे मिलाचेर म्हाजे जाहीर भाशणां विधानसभेतले मुद्दामून आयकात भाशण कित्या खातीर सांगलां हांवें मिड डे मील कोणा खातीर भुरग्यां खातीर मिड डे मील सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर आमी चलयना भुरग्यां खातीर आमी चलयता मिड डे मील म्हणून ते मिड डे मील भुरग्यांक खावपाक जाय तशें आसचें ती आसता ती पळय ताका खबर आहा कारण तें बरें आसत जाल्यार भुरगीं खातलीं आनी बऱ्याच जाणांचें म्हणणें ते सेल्फ हेल्प ग्रुपां खातीर चलया आनी तांच्या खातीर आतां आमी अन्नपूर्णा कॅन्टीन आनी वेगवेगळ्यो स्किमी काडल्या पूण आमचें मिड डे मील भुरग्यांनी बरें खावचें पौश्टीक आसचें म्हणून मिड डे मील आसा हांवें इतकेंच आयज परत एकदां म्हणजे एड्युकेशन सातत्यात आमी खूब अशा पद्दतीचे इनोव्हेशन एड्युकेशनान हाज्याय फुडें आनीकूय इनोव्हेशन राज्य सरकार करीत रावतले ताका सगळ्या एड्युकेशन संस्थांनी सहकार्य करचें आनी बोर्डाचो ज्या पद्दतीत अजुनूय बी बरो रिजल्ट लागचो तुमी अजुनूय बी इनोव्हेशन बोर्डात करचें इतकें सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां पुराय करता देव बरें करूं.